आज तुमी कश्टीचे लोक जे आसा तुमी हांगसर कित्याक म्हूण एकठांय जाल्या? आयज आमी एकठांय जाल्या कित्या खातीर आमी फाटीं गेल्ले म्हयन्याक आमी हे पुलाबाजी रोडा लागून जो पंचायतीन ग्रामसभेक घेवन आमी मागीर भायर एक बायट दिल्ली की आमी झडपी इलेक्शनाक बहिष्कार घालतले म्हणून. तेन्ना ते केले नंतर सगळी जी गव्हर्मेंटाची हे आसता पळय ऑफिसां ती सगळी जागी जाली. आमी तो बहिष्कार घालतले म्हणून ती बायट दिली पळय तेचेर. तेन्ना आमकां मागीर आमी आमदाराक कळयलें, सगळ्यांक कळयलें, ती कलेक्टराक कळयलें. तेन्ना तर सगळे जागे जावन येवन ते हांगा आमदार येवन गेलो इन्स्पेक्शन करून, पूल पळयलो, रस्तो पळयलो. तशेंच कलेक्टरान काल 2 दिसांनी पयलीं एक मनीस धाडलो ARO कोण तो. ते इन्स्पेक्शन करून ते भाटकारा तेणी आपोवन व्हेलें. आपोवन व्हरता त्या भाटकारान आयज माती घातली. काल माती घातली म्हणल्यार आमी पयर आमदार जेन्ना हांगा येयलो पळय कॉर्नर मिटिंगेक तेन्ना आमदारान आमकां सांगलें आमदाराक की आमकां डिमांड केलो की तेका सद्या तरी माती घालून तो रस्तो क्लियर करून दी म्हणून. ते प्रमाणे ते आमदारान सगळ्याच कलेक्टराक सांगून ते केलें काम. म्हणजे आतां आमी आयज कित्याक मिटींग गेली की आमी सगळ्या लोकांक कळोवपाक जाय न्हू कितें घडना कितें जालें तें. म्हणून आमी आयज सगळ्या लोकांक एकठांय गेल्ले की आमी फाल्यां परवां आमी वोटींग करपाचें वो ना करपाचें तें. कित्याक आमदारान जें सांगलें त्या प्रमाणे माती घालून दिली. तेन्ना आमी आतां लोकां कडेन सगळें आपूण आमी विचारलें लोकांक की लोकांक सगळे रेडी जाल्यात की शेनवाराक 20 तारखेक आमी सगळे वोन वोटींग करतले म्हणून. आनी तें जालें तेजे फाटल्यान आनीक आमी एक थारायलां की 26-26 27 इलेक्शन आसा विधानसभेचें. तेचे पयलीं 26 एंड जाता म्हळ्यार आमकां हो दामो रोड आनी पूल जावपाक जाय. हें आमगे सगळे लोकांची मागणी आसा आनी हेजे आमी सारके ठाम रावतले. आनी तेन्ना जर तेजे पयलीं जालो ना जाल्यार तेजे आमी फुडलो विचार करतले 27 इलेक्शनाक. आमी जे इलेक्शनाचेर यात बहिष्कार घालता म्हणून उलयले न्ही सगळ्यांनी. तर आमकां तेजे खातीर हांगा आमदार येवन आमकां सांगलें की आमदार हांगा येयलो, ताका रस्तो दाखयलो, आमी पूल दाखयलो, सगळें दाखयलें, वाट दाखयली, शाळा दाखयली. मागीर आमदारान आमकां सगळ्यांक सांगलां की तें आपूण तुमकां थोडे दीस आसा न्ही आपूण तुमकां इलेक्शन म्हणल्यार हो रस्तो टेम्पररी माती घालून दिता. आनी त्या प्रमाणे तेणी ती माती घालून दिली. म्हणटकीर आमी आतां हे बहिष्कार घालपाक कितें उलयले पयलीं आमी तो आतां फाटीं घेतले आनी आमदारा फाटल्यान रावतली. नमस्कार, आमी आसा कश्टी गांवांत आनी आयज कश्टीचे ग्रामस्थ जे आसा वार्ड नंबर 2 आनी 3 हांगसरले थोडे जे ग्रामस्थ जे आसा हेणी आयज खंय तरी एकठांय येवन एक डिसिजन घेतले कडेन आसा की थोडे दीस पयलीं कश्टी ब्रीज जो आसा पोर्तुगीज कालीन ब्रीज जो आसा तशेंच रस्तो हो खंय तरी जायना, आजून पर्यंत जायना म्हणून लोकांनी खंय तरी एकठांय येयल्ले आनी लोकांनी एक निर्णय घेतलेलो की येता तें ZP इलेक्शन जें आसा हें ZP इलेक्शनाचेर बहिष्कार घालपा म्हणून. आनी ते प्रमाणे सगळी मुख्यमंत्री धरून सांगे डेप्टी कलेक्टर मामदार काली पंचायत सगळ्यांक कायदेशीर लेटर करून तेंका कळयलेलें. आनी तेजो खंय तरी परिणाम जो आसा हो सगळी सरकारी यंत्रणा जी आसा ही खंय तरी जागी जाली. मुख्यमंत्री लेवला वयल्यान खंय तरी प्रेशर येयलो आनी मागीर स्थानीक आमदार जो आसा गणेश भाऊ गांवकर तेणें हांगसर खंय तरी लक्ष घातलें आनी तेणें हांगसर फाटल्या दिसांनी येवन लोकांक एक एश्युरन्स दिल्लें की आपल्याक तुमी थोडो टायम दिवचो म्हणून. कित्याक ZP इलेक्शन जें आसा हें रोखडेंच जातलें आनी आपल्याक तुमगे रोड करपाक टायम मेळपाना म्हणून तेणें सांगलें की ZP इलेक्शन जें जातलें तेजे पयलीं आपूण तुमकां जो रोड जो आसा हे रोडान अक्षरशा चलपाक सुद्दां मेळनासलें. हे रोडाचेर आपूण तुमकां माती घालून दितलो म्हणून. आनी आज ते रोडार खंय तरी माती जी आसा तेणी खंय तरी मारले कडेन आसा. सांगे डेप्टी कलेक्टर जे इलेक्शन ARO जे आसा हेणी सगळ्यांनी खंय तरी हितून लक्ष घातलें. जो आमदार जो आसा सभापती जो आसा हेणी खंय तरी ऑर्डर दिल्ली, तेणें आदेश दिले आनी हें खंय तरी जालें. तेका लागून सगळ्या लोकांनी एक डिसिजन घेतलें की आमी जें इलेक्शन ZP इलेक्शन जे बहिष्कार घालपाचें आसलेलें तें आमी खंय तरी फाटीं घेता म्हणून. आनी ते प्रमाणे आयज सगळे लोक जे आसा एकठांय येयले कडेन आसा आनी लोकांनी हो निर्णय घेतला की ZP इलेक्शन जें आसा हें फाटीं घेता म्हणून. तशेंच लोकांचो आनी एक डिमांड आसा की ब्रीज आनी रस्तो हे जो आसा हो आमकां येता ते 2027 जें इलेक्शन आसा तें इलेक्शन जावचे पयलीं हे रोडार डांबरीकरण जें आसा हें जावपा जाय म्हणून. कित्याक रोड जो आसा कश्टी ते BNF प्लांट ऑलरेडी हो टेंडर पास जाले कडेन आसा. म्हणटकीर हे रोडाचें डांबरीकरण जें आसा हें जावपाक जाय.
कित्याक काय म्हळ्यार रोड जो आसा पोर्तुगीज कालीन आसा आनी तेजेर ऑलरेडी पंचायतीन सुद्दां डांबर रोड घातला अशें लोकांनी ऑलरेडी सांगले कडेन आसा. आनी ताका लागून लोकांनी हें डिसिजन घेतलां की जर येता ते विधानसभा इलेक्शन जें आसा हे इलेक्शना पयलीं जर हे रोडाचेर डांबरीकरण जर जायना जाल्यार हे वार्ड नंबर 2 आनी 3 जे काली पंचायत क्षेत्राचे हे वार्डांचे एक सुद्दां मनीस जो आसा एक सुद्दां वोटर जो आसा हो येता ते विधानसभा इलेक्शनाक वोटींग करपाना अशें हे सगळ्यांनी डिसिजन घेतले कडेन आसा. आनी त्या प्रमाणे खंय तरी सरकारी यंत्रणा जी आसा CM आनी उरले सगळी यंत्रणा जी आसा हेणी खंय तरी लक्ष घालून हो रोड जो आसा हो जाता तितले बेगीन करपाची गरज आसा. तशेंच जी चौगुले शाळा जी आसा हे शाळेक इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन हे आतां इलेक्शन आसा दर इलेक्शनाक इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिता आनी तें कनेक्शन खंय तरी तशेंच जें दिलां तें तशेंच दवरचें कित्याक सरकारी शाळा आनी सरकारी शाळेक लायटी कनेक्शन नासल्या कारणान भुरग्यांक भरपूर त्रास जाता. भुरगीं अक्षरशा लायट नासतना ती कशी बसतली हेजो विचार आमी करपाक सुद्दां शकना कित्याक आमकां एक दीस एक वर जर लायट ना आमच्यान रावपाक जायना. म्हणटकीर ती लायट जी आसा ही लायट तशीच दवरची असोच लोकांचो डिमांड आसा. ते प्रमाणे सरकारान खंय तरी हितून लक्ष घालचें अशी लोकांची मागणी आसा. तुम्ही पळयतात GNH.